सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान आवस्वर 14 आणि वळ 25-33 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 14 वर्सेस 25 to 33 शिस जावंक गरजेचें कितें एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले तोळ फाटीं घुंवन तांकां तो सांगूंक लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावां भयणींक आनी आपणाकच पाट करिना तो ताच्यान म्हजो शिस जावंक नजो जो कोण आपलो कुरीस वावन म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शिस जावंक नजो तुमचे पैकी कोणी एकलो एक बुरूज बांदूंक अपेक्षिता जाल्यार तें आखेर करूंक आपणा लागीं आस्पाद आसा की ना हें समजूंक पयलेंच बसून गरज आसलेल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही नातर बुन्याद घाल्या उपरांत काम आखेर करूंक ताका थांक ना जायत जाल्यार पळयतले सक्कट ताका खिंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें पूण आखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटले अथवा कोणी राय दुसऱ्या एका रायाचे झुजूंक वता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज हाडणे तेल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना तें पयलेंच बसून आलोचन करिना जायत ना तर जालें शत्रू राय पयस आसतनाच ओ राय दुतांक धाडन ताचे लागीं राज्याचीं शर्तां विचारिना जायत तेच परी तुमचे मदल्या कोणेय आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडलेल्या करीत म्हजो शिस जावंक नजो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तुमच्या मदल्या कोणेय आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडलेल्या खरेत म्हजो शिस जावंक नजो देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जावन जेजूचें शिस जावंक खुशी व्हरतल्या मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो तुमी जेजूचें शिस घी तुमी जेजूचें शिस घी केदाळांतून तुमी जेजूचें शिस हांगा कोणी जल्मांतून जेजूचें शिस जाल्ले आसात गी कित्याक म्हळ्यार हांव जल्मोन 33 वर्सां जाता पर्यंत हांव जेजूचो शिस जावन नातल्लो हांव म्हज्या आवय बापायचो पूत जावन आसलो म्हज्या भाव भयणीचो भाव जावन आसलो म्हज्या सयऱ्याचो सयरो जावन आसलो म्हज्या इश्टाचो इश्ट जावन आसलो सेमिनारी गेल्ल्या उपरांत संस्थाचो सांदो जावन आसलो आनी व्हड मेळयल्या उपरांत ह्या जगाक सांगात ह्या जग जावन आसलो पूण जेजूचो शिस हांव जावंक नातलो त्या दाळा म्हज्या मनांत येत आसलें हांव शिकेरी गेल्या कुटुंबांतलो हांव एक क्रिस्तांव काथोलीक धर्मांतलो मात्र न्ही हांव एक याजक व्हड मेळिल्लो मात्र न्ही सगळ्या संवसारार विस्तारलेल्या एका संस्थाचो सांदो व्हडल्या मेळाचो एक सांदो पाटलावदार जावन आसलो पण आतां हांव तुमकां धैर्यान सांगता हें सगळें सांडून सोडून हांव म्हज्या जेजूचो शिस जाला न्ही हांवें कोणा सोय तुमी थोड्यांक हांव उलयतना तिका राग येता वो वडिलांक काल जायना वो सभेक खाल जायना वो धर्मांत ना वो आमच्या कुटुंबांत ना वो आमच्या सोयऱ्यां मदें ना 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 ना
कित्याक ना म्हणलें तुमकां आतां समजतलें. जेजून कितें म्हणा, म्हजो शीस जावच्या कुशी व्हरताय, घे कोरेस तुजो फाटलाव कर. म्हजो शीस जावच्या कुशी व्हरताय, घे कोरेस तुजो फाटलाव कर. देखून ताजे आपोवणे म्हाका 31 वर्सां पयलीं मेळिल्ल्या वेळार भाव भयणीनो, ह्या संवसाराक सांडून, संवसाराची इश्टगात सांडून, संस्थे सांडून, धर्म सांडून, सैऱ्या धैर्यांक पयस दवरन, कुटुंबाच्यांक तांचे इतल्याक सोडून हांव म्हज्या जेजूच्या ह्या सेवेंत भरती जाला. आनी म्हजें जिवीत 31 वर्सां पयलीं ताका समर्पीत केलां. देखून आतां तुमी आयकता 3 भासांनी, अंकितमू प्रभू अंकितमू, समर्पित हांव जेजू समर्पित, अर्पिसुवे येसू अर्पिसुवे. कित्याक अंकितम, कित्याक समर्पित, कित्याक अर्पिसुवे. आज भाव भयणीन गरजेचें, नाजाल्यार आमी ताचे शीस जावंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 14 आनी वळ 25 वय 25 तावन 33. हांव कोंकणी उलयतना तुमी इंग्लीश उलयतात. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 14 वर्स 25 to 33. शीत जावंक गरजेचें कितें? हांगा वयर बरें येयलां, शीत करूंक गरजेचें कितें न्ही, सोमाव आसा. शीत करूंक गरजेचें कितें म्हणून बरोवंक ना, तें सगळ्यांक कळीत आसा. शीत करूंक गरजेचें कितें? तांदूळ वाऱ्यार शिजताय. एक मडकी जाय, उदक जाय, पोंदा उजो करूंक जाय आनी तांदूळ मागीर तांदूळ घालूंक जाय. हें बरें कळटा तुमकां. शीत करूंक कितें जाय? हांगा बरयलां शीस जावंक गरजेचें कितें. हांवें आनी तुवें ताजो शीस जावंक गरजेचें कितें. देखून हांवें विचारलें, तुमी कोणाचें शीस? खरेंच तुमी जेवचे शीस जाल्यार ह्या फुडां ह्या धर्माचो त्या धर्माचो, ह्या जातीचो त्या जातीचो, ह्या कुळयेचो त्या कुळयेचो, ह्या कुटुंबाचो त्या कुटुंबाचो म्हणलें काडा. हें पुरो हांगा संवसारांत ताकेर जाता, नास जाता. एका भावान म्हाका एक लिस्ट धाडल्या. विज्ञस तें समीक्षा आसतलें, कळ्ळें तें जाती जना गणना म्हणून. तुजी जात खंयची म्हणून ते तुज्या सशी येतले आनी विचारतले आनी तातूंत दिल्यात. क्रिस्तांवांच्यो जाती दिल्यात, 1-2 न्ही, 100 कितले 100 वयर आसात. तुमी कितें म्हणून दितात? तूं कोण म्हणून? धैर्यान सांगा, तुमी कोणाची? सांगल्या पावना. ते समीक्षक येताना तुमी सांगाचे, हांव क्रिस्त आसो, म्हाका जात ना. आनी तुका जातूच जाय जाल्यार सांगा, ಮಾನವ ಜಾತಿ, ಬೇರೆ ಯಾವ ಜಾತಿ ಅಲ್ಲ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ कित्याक पवित्र पुस्तकांत तें सांगता, उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 1:26, बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 23. देवा रस्तान तुका कितें कसो रचलो ऐका. देवान म्हळे पृथ्वीचेर जिनसाची प्राणी उत्पन्न जावं. 1:26 आवस्वर 1 आणि वळ 26. आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया. कोणाक रचूया म्हणे? देवान कोणाक रचला? देखून आज भाव म्हण 7 जाणां जाल्यार पण वडोली भावान सांगलें 7 साक्ष दिया. तूं ही मनीस, हांव ही मनीस, आमी मनीस वय मू. आनी कालच्या शिकवणेन तुमकां सगळें आयकलां, कळलां वय मू.
गलातकारां बरोवन अवस्व 3 ओळ 28 आनी 29 संपवलां कितें म्हळां 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत क्रिस्ताचो खरो फाटला उदार शीस जाल्ल्या उपरांत कसलोच भेद आसूं नजो दादलो स्त्री म्हणलोय भेद आसूं नजो म्हणटा देवाचें उतर ऐका ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रीक जुदेव म्हणलो ग्रीक म्हणलो गुलाम आनी स्वतंत्र गुलाम म्हणलो स्वतंत्र म्हणलो दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मोदे ना देखून ह्या जाग्यार तुमी पळयतात तुमी सकयल सांगाता बसून आसात दादले विंगड स्त्रियो विंगड न्ही सांगाता बसून आसात आनी कितल्या वर्सां जावन आमी ह्या एकवटांत आसा कोणाक प्रॉब्लेम जाला हांगी बसयल्या कडेन कोणी म्हण कुट्टिला हांगी ह्या इगोजेन पळय थोडे पांती ओडटात तशी कोणाची पांती म्हण ओडल्या ह्या कोणाच्या कानांत फुलां म्हणी घाल्यात गी हांकां कितें बरयलां परतनवास ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रीक गुलाम आनी स्वतंत्र दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मोदे ना तुमी सुमेस्त जेसू क्रिस्त थंय एक आमी कोणा थंय एक ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ ನಮ್ಮ ಪರಲೋಕ ತಂದೆ ಎಲ್ಲರ ತಂದೆ देखून आज हांगा त्या खातीर म्हणटा देवाचें उतर परत्यान पाटी वचून वास शीस जावंक कितें गरजेचें कितें एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेसूच्या फाटल्यान वेतले तवळ पाटी घुंवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापाय हांवें सांगचें न्ही बरयलां थंय जेजू सांगता ताजे सरशी येवंक जेजू सरशी येवंक खुशी व्हरताय तर आवयक बापायक बायलेक भुरग्यांक भावांक भयण्यांक आनी आपणाक तूं पाठ करिनाय तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो त्याग भाव भयणीन जसो शीस जायची जाल्यार खरो त्याग जायचे देखून ते कांतार हांवें केल्लें मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग कर पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू देखून जेजू खरो शीस जायचे जाल्यार खरो त्याग आसा तो त्याग करिनासतना आमी जेजू मोग करूंक जायना ताचो पाटलाव करूंक जायना ताची शीस जावंक जायना देखून माथ्याच्या मंजेलांत आवस्वर 10 आनी वळू आमी वाचता न्ही 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 37-38 म्हजे वंसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय कितें बरयलां म्हजे वंसड म्हजे वर्णेसड तुमी जेसो मोग करच्या वनिसड आवय बापायचो मोग करता जाल्यार तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय तुमी तुमच्या आवय बापायचे पूत या दो भुरगीं वय पूण जेजूचे शीस न्हय म्हजे वंसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता जेजू वनिसड तुज्या पुताचो या दुवेचो तूं मोग करताय तरी तो म्हजो शीस जावंक योग्य तोय म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय पळया न्ही गे देखून आज जायते जेजूचे शीस जावंक फाटीं सरतात कित्याक तांकां आवय बापायचो चड मोग बायलेचो चड मोग घोवाचो चड मोग भुरग्यांचो चड मोग आनी जायते फावटी सांगना तुज्या आवय बापाय सदां काळगी तुजो घोव या तुजी बायल सदां काळगी तुजी भुरगीं तुजे समें सदां काळगी कोण तुजे समें सदां काळ आदी जावन आतां सदां सर्वदां कोण देखून पयलो उपादेश व्हरतो उपादेश तेंच सांगता सगळ्या काळजां सगळ्या मनां सगळ्या सक्त्यान सगळ्या आत्म्यान ताचो पयलें मोग कर आनी दुसरो उपादेश सांगता तुजो केल्ल्या बरी आवय बापायचो तुजो केल्ल्या बरी भाव भयणीचो तुजो केल्ल्या बरी बायल्या भुरग्यांचो मोग कर आज तें थोडीं करनात
देखून त्याग आसा भाव भयणीनो. वडिली भावा रिक्षान बरें सांगलें, तुमचें तें असलें देव सराक धांवडेजे म्हणून. जेजूस अशी येवंक, जेजूस आसूंक रावंक, ताजे एकवटान जियोंक कोण तुमकां, खंयचो देवसा तुमकां आड रावला. खाली आवयक, बापायक, भावांक, भयणीक, बायलेक, भुरग्यांक मात्र न्ही. ताजोय त्याग करूंक आसा, ताका धांवणूक आसा. रागार उपार आसलो धांवडे, फोट जावन आसा जाल्यार धांवडे, सोर जावन आसा जाल्यार धांवडे, अनित आतां जाल्यार धांवडे म्हणून. आयकोना. पूण हें समजचें जाल्यार बरो एक दाखलो आसा आमकां रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 19:19-21 बूक ऑफ फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 19 and verses 19 to 21. थंय वयर कितें बरलां? एलिशाचे आपोवणे. एलिशाक एलिया आपयता आनी एलियाचो पाटलाव करच्या खातीर कसलो त्याग एलिशा करता एक घडी तुमच्या गमनाक हाडा. एलिया भायर सरलो आनी ताका शाफाटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो. हो 12 बैलांची जोतां घेवन कोसतलो. पळय आनी एलिशा आसा, ताचें सदांचें काम करनासा. 12 जोतां घेवन तो कोसतलो, कोसता, गादे कोसून आसा. आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें. ताज्या मुखार 11 आसात, 12वें जोत ताणें धरलां फाटल्यान. एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो. पळय गे, एलिया येता आनी कितें करता, एलिशाचेर आपलो शेलो घालता. एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. आतां शेलो घालो म्हळ्यार अर्थ कितें? ताका मान केलो गी. शेलो घालचो म्हळ्यार कितें? तुम्ही पळोवनाय राजकीय पार्टीचे ह्या पार्टींतल्यान त्या पार्टी उडल्या वेळार तांचो कोणी मुखेली वचून तांकां एक तांच्या गळ्याक एक शेलो घालनाय. अर्थ कितें? तांच्या गळ्याक एक रुमाल घालता आनी त्या दिसता न्हू ओ ह्या पार्टीचो वय मू, आनी तांच्या गळ्यान ते दाळे तेंत आसता वय मू, आनी ते पळयतना तुमकां कळटा खंयच्या पार्टीचो म्हणून, वय की न्ही. हांगा एलिया वेता आपलो शेलो एलिशाचेर घालता. एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. ताणें म्हळें, दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड. पळय न्ही, एलिशा कळ्ळें एलियान कितें केलें म्हणून. एलियान कितें केलें ताका? शेलो घालो म्हळ्यार तुजें हें संवसारीक काम सोडू आनी म्हजें सांगात हे म्हजो पाटलावदार जा म्हणून. आनी एलिशान कितें म्हळें? दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. एलियान जाप दिली, वोस पूण पाटी ये, कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं. एलियान ताका वचोंक सोडलें. जायत तांकां आदेश मागोवन ये, उमो दिवन ये, तांकां बाय बाय म्हणून ये म्हणून वय. पूण पाटी ये म्हणालो. पाटी ये कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणाय. तुका कळ्ळें न्ही हांवें कितें केलां. म्हज्या उपरांत म्हजो शेलो तुका दिला म्हळ्यार म्हजें काम तुवें मुखारसून ओरिजे म्हूण तुका कळ्ळां न्ही गे. देखून एलिशा वेता आनी कितें करता? एलिशा ताजे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोतांचे बैल घेवन ताणें तें जिवेशी मारले. पळय न्ही गे, जोताचे बैल ताणें जिवेशी मारले. झू जळवाक उपयोग करून झू जळवाक उपाय केले. ताणें तांचे मांस रांदले आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. सगळ्यांक जेवण दिलें. आनी उपरांत तो उठलो, एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. कितें पळयता हांगा आमी? ते जोत घेवन आसलो जाल्यार तो फाटलाव करूंक शकतोय. तो आनीक कृषी नंतर रावलो जाल्यार एलियाचो फाटलाव करूंक शकतोय. तर एलिशान कितें केलें? एलियाचो फाटलाव करून कितें अडकळ आसले, आडांबे आसले, सगळे ताणें काडले. आपल्या बापायक आनी आवयक आदेश मागलो वय. तांकां सांगलें ह्या फुडें हांव तुमची जतन घेना, तुमी तुमकां सांबाळून व्हरा. बरो दुसरे आसले कोण जेजुगूत आसले की दुसरे भाव आनी भयणी. आनी थंय जॉकाला भुरगीं चड आसतलीं वय मू. आमच्या मालगोड्यांक आसले बरी वय की न्ही. आतां तुमकां नाव इब्बारू नामे गब्बारू जाल्यार पयलें पळय न्ही गे. इतलीं भुरगीं आसून आतां कुटाम आसल्यार सक्कट समेस अशी येवंक खुशी व्हरताली. आतां आवय बापाची कोणीच जतन घेनात, भाव भयणीची कोणीच जतन घेनात, भुरग्यांची कोणीच जतन घेनात जाल्यार जेजूस अशी येवंक नाका जायत.
देखून तो निमाणे 300 भुरगीं तांकां आसरांत व्हरून दवरतात. देखून असलो त्याग जेजू विचारता तुजें तर म्हजें तर आमचें तर. देखून सांगलें तुज्या आवयक बापायक, भावांक भयणीक, बायलेक भुरग्यांक आनी तुकाच तूं वाचती वळ. जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीश जावंक नसो. 31 वर्सां पयलें सेमिनारींत आसल्यार ह्या जाग जावन आसल्यार भाव भयणीनो म्हाका कंत कुटुंबाची हें आवय बापायची भाव भयणीची तित्त आसली. आतां ना, आवय बापाय नात म्हणून न्ही, आतां तांची म्हाका कंत ना. ह्या म्हाका कितें तांचो हुस्कोय ना. पूण पयलें वय आतां जाल्यार तुमी जाणात गे, काल न्ही 2 दिसां पयलीं हांवें आयकलें ह्या जाग जाल्यात खंय तांचें काम सोडून मिसांव काम सोडून घरा येवन घरा भाव हुशार ना म्हणून भावाची चाकरी करना आसात खंय. हांगा आवय बापूय हुशार नात म्हणून तांचें ह्या जागी काम मिशनरी काम सुवार्थेचें काम सोडून हांगा आवय बापायक सांबाळून आसात खंय. खंय आसा तुजो त्याग? तांकां दुसरे भाव भयणी आसात, तांकां दुसरे भाव भयणी आसात. बदलाक खंयसर तीं वावर करता थंयसर तांच्या आवय बापायक कशें कॅनडांत आसलीं अमेरिकांत आसलीं आमकां वावर हांगा काम हांगा आमी आसचें हांगा. देखून तुमकां पासपोर्ट कर न्हू, तुमकां थंयसर विजा कर न्ही, या तुमकां थंय ग्रीन कार्ड कर, थंय आमच्या सांगात दवरता म्हणजे तिंदान व्हरना ते. तरी एका ह्या जाकाक एका सोम्याच्या सेवाकाक अती गरज वय तरी आपल्या आवयची आनी बापायची सेवा करची जाल्यार तांचे सांगात दवर येत न्ही आसल्या कडेन. तांकां आत्मीक खाणी मेळटा, मात ताच्या सांगात रावूंक मेळटा आनी हांची सुवार्थ प्रगट जाल्ल्या उपरांत सुवार्थ करतले आनी तातूंत सेवा मेळटा बेगिनी. आतां आमची लेनी बाय थंय आयल्या हांगा सुवार्थ हांगा 7th आसलें तें तिच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसल्यान तें तिका सुदारसूंक तिच्या कुटुंबाचें आयल्यान तें सांगा. देव कशें फावो करता पळया. पूण तुजो त्याग कितलो आसा, तुजो त्याग कितलो आसा तितलो मोग तूं दाखयताय. आनी तुजो त्याग ना जाल्यार तुका जेजूचो मोग ना. देखून आमी ते कांतार म्हणटा मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे, पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक. म्हळ्यार असो अर्थ जर तर जेजूची सेवा करतना तुका जेजूवनी चड तुज्या आवयचो बापायचो भावांचो भयण्याचो या तुज्या कुटुंबादारांचो चड मोग आसा जाल्यार तुका जेजूची सेवा करूंक जायना म्हणटा देवाचे उतर. देखून आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी वळू 50 आनी 7 जावन 60 आनी 2 ऐका. लूक चॅप्टर 9 verses 57 to 62. जेजूचे पाटलावदार आपली वाट ते मुखार वेतना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, वेताय थंय हांवें तुजो पाटलाव करून येता. पळया न्ही गे, जेजू फाटल्यान लोक येता म्हणून एकलो कितें कशी व्हरता? तूं खंय वता थंय हांव येता म्हणटा जेजू कितें म्हणालो? पूण जेजून ताका सांगलें कोल्याक मांटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशापुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. जाल्यार व्हडणी म्हणालो गी. साबारपणींनी हांवें जायते फावटी सांगलां, तुमी उडास दवरला या ना हांव नेना. आमी कम्फर्ट्स आशेता, कम्फर्ट्स आमी संवसारांत जियेतना आमकां कम्फर्ट्स जाय न्ही. जाय की हें जेजू शीस जावंक आमकां कम्फर्ट्स नाका, आमकां कम्फर्टर जाय. कम्फर्टर म्हळ्यार कोण? कम्फर्ट म्हळ्यार कितें समजता तुमकां? आमकां रावूंक खावंक जेवंक पुरो सुशेगाद जाय वय मू न्ही. जेजू सेवा करून तुका आनी म्हाका आमकां कम्फर्टर म्हळ्यार पवित्र आत्मो. तुका धैर्य दिवचो, बुजोवन दिवचो, सांगात दिवचो, तुका सेवा करून उर्बा उमेद दिवचो. कम्फर्टर आसा भार जाणांक कळीत ना. आनी तो कम्फर्टर ना देखून वडोल भावान सांगलें आमच्या कम्फर्ट्सांनी आमी सुवार्थ प्रगट करूंक पळयता जायना.
कम्फर्ट्स म्हळ्यार आमकां सगळीं आसा जाल्यार मात्र आमकां बरें करून कोणी येवन आमकां आपोवन व्हेल्यार मात्र सगळें तयार करून दवरल्यार मात्र म्हणल्यार पूण पवित्र आत्मा कितें करता तोच तुका चलोवन व्हरता हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर होंदवून जिवंक तुका वाट दाखयना हांव आसा तुजे सांगाता संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुका आज तुका आनी म्हाका आमकां आमी खरेंच जेजूचे शिश्य जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां ध्यानार रुपार मेळ्ळा जाल्यार तसो पवित्र आत्मा आमकां खंयचोय त्याग करूंक आमकां कश्ट जायनात भाव भयणी खंयचोय त्याग करूंक आमकां कश्ट जायना सोम्याच्या सेवेंत देखून जेजू म्हणटा खोल्यांक आसात माटी सुकण्यांक आसात गोंटेर मनशा पुताक ना सुवात मातें तें गुंकू आनी एकल्याक ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर एकलो खुशी व्हरता पाटलाव करूंक पूण जेजून अशें सांगतना तो मागीर फाटल्या पांयांत वेता पूण आनी एकल्या जेजू सांगता तूं म्हजो पाटलाव कर तवळ ताणें जाप दिली सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत पणी ना म्हजी कामां जाता पर्यंत म्हजी आवय बापाय आसता पर्यंत जायना तुजो पाटलाव करूंक जायना फळ्यांनी कसली जाप दिता सो जेजू पाटलाव करूंक हांगा एकली भयण आसली आमच्या ट्रिनिटी घरांत मागण्या जाताना आमच्या भयणीक पिन्नाक कळीत आसा तिची आनी एकली भयण तिची लागशिल्ली इश्टीण ती भयण हांगा सुखान आसतना आमच्या ट्रिनिटी घरांत मागण्याक येतली सुखान आसतना आनी तिजो घोव कितें जाल्लो ताका एक सायड वचून तो बेड्डार आसलो पॅरलायज जाल्लो आनी ही घट्ट आसली सुटसुडीत आसली जाणात की तुमी जाल्यार घोवाची सेवा करन साकरी करन सुखान आसतना त्या ट्रिनिटी घरांत येवन तेय मेटांचेर बसून ती रितीर आयकताली उतार आयकताली जाणात की तुमी आमी गोंयांत रिती दिवन आसले सडन आमकां खबर मेळ्ळी तिचें हार्ट एटॅक जावन ती सरली घोवाची सेवा ती करतली पिडेस घोव जावन आसलो पूण ती सेवा कर न्ही हांगा जेजूचे उतार आयकूंक सुखान आसतना येतली जेजून तिका पळयांनी गे जेजू मोग केल्ल्या तिका उखलून व्हेलो तुज्या घोवाची सेवा कोणी करून दिता म्हणून आनी तिची भयण आसा गोंयांत आसा काली तिणें म्हाका मॅसेज केला तिजे पासत मागोवंक आज भाव भयण आमकां हुस्को चड आमकां जेजूचो मोग आसा जाल्यार आमकां आमी संपूर्ण तरेन जेजूक समर्पीत करता जाल्यार तुज्या हर एक गरजान तो तुका पावता आतां सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्या वेळार म्हजो बाब म्हज्या सांगता ट्रिनिटी घरांत आशिल्लो थंयच आशिल्लो बऱ्यान आसलो आमच्या संगा मागण्यांत आसलो सांगात आमी मेळटना आनी ताका थंय आसतना ट्रिनिटी घरांत आसतना बऱ्यांतलें बरें ताका जिवीत बऱ्यांतलें बरें ताका कितें म्हणटा मागणें बऱ्यांतलें बरें ताका आमच्या सांगाता रावूंक आनी बऱ्यांतलें बरें मरण कांय एक वळवळून मरोनात जाल्यार ताज्या फाटल्यान हांव रावूंक ना ताजी सेवा करूंक आनी तो सकाळीं ताजें कितें BP उणी जावन शुगर चडोवन ताका एडमीट करचें पडलें आनी त्या वेळार हांव आसना थंय रेतीरेंत आनी आसतना हांव ते रेतीच्या निमाण्या दिसा पाटी येतना म्हाका वाटेर म्हाका खबर मेळ्ळी 7 वरार ICUंत आसा सिरियत आसा सीदा ICUंत गेलो ते 8 वरां पावलां 8 वरार पावून ताका वचून मेळोवन ताजे तकले हात धरून मागून भायर आयला मात्र हांव आनी म्हजो व्हडलो भाव थंय भायर सरल्यार अर्द्या वाटेर आसतना आमकां खबर मेळ्ळी ताणें प्राण केलो म्हणून जाल्यार बाब म्हणजे सांगत आसा म्हाका कांय त्रास जावनात काम आमचें बऱ्यान जातलें मात्र न्ही हांवें तुमकां हाज्या पयलीं सांगलां तो सरला बुधवारा ताजे उपरांत आमकां थंयसर विनोणीचे ब्रेस्तार रातीचे मागणी आसताले मागीर शुक्रारची आसताले कितें विनोणीचे मागणी आसताले आनी सोनवाराची रितीर आसताली 3 दीस तो सरला म्हणून आमी हें बंद दवरुना ताजी निर्जीव कोड थंय हांगा मोर्चेरीन दवरली शुक्राराचे मागणें जालें सोनवाराचें मागणें जालें आनी आयतारा मिसाचें बलिदान घराच ट्रिनिटीन जावन ताजे उपरांत कोणाक खंयसर व्हरूंक आसा तांकां सोडून दिलें हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार भाव भयणीनो जेजू तूं वाटूक ती करता पूण वो कितें म्हणटा ये म्हजो पाटलाव कर म्हणटा ना तो कितें म्हणालो सायबा सायबा हांव वचून
म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंतपणी म्हाका अवकाश दे. साबार जाणां सांगलें आसा तांकां साबार जाणां काले भावान सांगलें न्ही की थोड्यांक घरा सुनी आसात देखून तांकां जेसूस येवंक जायना, थोड्यांक दुखोर आसात देखून जेसूस येवंक जायना, थोड्यांक पिडेस्त आसात देखून जेसूस येवंक जायना. आनी कितले सांगलां त्या पिडेस्तांक अँबुलन्सांत तरी घालून हाडा न्ही जेसूसाची. तांचे सांगात तूं ये ताकाय हाड आनी उतार आयकोन जावं पळय कुडीन बरी जायना जाल्यार आत्म्यान ती बरी जातात. ते आसा ती न्हिदून आमची बहीण फ्लोरीन आज 3रो दीस तिका पळया. पयल्या दिसा आनी म्हळ्यार आदल्या दिसा येवन मेळिल्ली म्हाका आनी पयल्या दिसा सकाळीं कशी आसली मागीर कालच्या दिसा पळयल्ली आनी तिका पळयलां आनी हांगातान वेदीचेर आमी पळयता ती कॅन्सर पिडेंत वळवळटा जाल्यार तिजी कुडींतली अस्कत जाल्यार काल तुमच्या वरनी चड हात वयर करन ताळयो पेटोवन हालोवन धलोवन नाचोवन तिणें काल स्तुती केल्या. जेजू काकलो दाखयना गे तिका तिच्या त्यागा खातीर तिच्या सॅक्रिफायसा खातीर काकलो दाखयना गे खंडी दाखयता. धैर्य बोळ भलायकी मात न्ही जेसू सांगात तिका बुजोवन तिका. पूण हो म्हणटा ना पयलीं हांव तांकां मातये पळयता उपरांत तुजो पाटलाव करता. पूण जेसू कितें म्हणालो जेसून ताका सांगलें हांवें सांगचें जाल्यार हांवें सांगल्यार तुमकां राग येता. जेसून ताका सांगलें त्या तरणाट्या सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दीत. तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. आतां मेल्लेत मेल्ल्यांक कशें कितें समजता तुमकां. हाजे पयलीं हांवें सांगलां काली भावान उल्लेख केलो आत्मीक रितीन मेल्ले इगर्जे भायर इतले सुटसुडीत गी इगर्जे भायर सिमिस्त्रेन ती सुटसुडीत पेट वोवंक सुटसुडीत गाडी लोटूंक सुटसुडीत आनी कितें जायची गांठ ओडूंक सुटसुडीत पुराय सुटसुडीत. पूण भितर पांय दवरूंक नाका. आसात भाव भयणीनो आत्मीक रितीन मेल्ले तांकां मेल्ल्यांक व्हरतात आत्मीक रितीन जीव आशिल्ल्यानी तांची कद करची गरज ना. देखून जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी मेल्लेस मातयेक पावून दीत. तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. 3रो एकलो म्हणालो सायबा हांव तुजो पाटलाव करता पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. म्हणजे पळया न्ही कारण पळया निभाव पळया फाटलाव करता पूण पयलें म्हाका वसूंक सोडू म्हाका आदेवस मागूंक सोडू तांकां बाय बाय करूंक सोडू. जेजू कितें म्हणालो जेसून ताका सांगलें नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय. देखून हांगा एलिशान फाटीं पळयलें. एलिशा न्हू मुजें सोत म्हज्या मुखार आसात आनी एक इकरा जाता इतले गादे इतलीं शेतां फाटीं पळयलें. ताणें कितें केलें एलिशान कितें केलें आत्तां आमी आयकलें. ताणें ते पाडे जिशी मारले मात्र न्ही आतां फाटीं मुखार वास कितें केलें तें एलिशा जळोवाक उपयोग करून तेच कितें म्हणटा जोताक बांदिल्लें तें जू ताणें जळोवाक उपाय केलें. ताणें ताचें मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. उपरांत तो उठलो आनी एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. उपरांत उठलो फाटीं पळोवंक ना. देखून मुंदे होगुवेनु ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. फाटीं पळोवंक ना. देखून कितें वाचलें तें लुकाच्या वांजेलांत वचून 9:60 नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय. कितले जण समर्पीत जाल्ले आसले सोम्याच्या सेवेंत कितले जण गेले. अखेर पर्यंत कोण तो भावार्थ सांबाळून ताका विश्वासी रावता तो भागी. थोडे आतां हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसले उर्बेन आसात तुमी खंयच्या कारणा खातीर सोम्याचो सांगात सांडून वचनाकात. हांव इतलें सांगचें सोम्याचो एकवट सोम्याचो सांगात सांडून वचनाकात. कित्याक हांवें जायते सांगलां सगळें सांडून तुजो सांगात सोम्याचो तुजो भावार्थ जेजू सोम्या सांडूंक नाय तर तुवें कांयच सांडूंक नाय सोडूंक नाय. कित्याक विथ जिजस यू आर ए हिरो विदाउट जिजस यू आर
झिरो. आता पाठीवर मुखार असं आयच्या शुभ वर्तमानात जो कोण आपलो कुरीस वावून म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो. सकड बरें आसा, सकड घरा सगळें म्हणटात सकडाची कितें अरेंजमेंट केलां तशें न्ही. हांगा जेजू म्हणटा तुजें कुरीस वावून, तुजें वजें घेवन, तुजें कश्ट घेवन, तुजी कंत घेवन, तुजी पिडा घेवन, कितें तुजी बेजार आसा ती घेवन, तुजें उणेपण घेवन, तुजी अस्कतकाय घेवन, देखून तुकाच तूं ताज्या हातान घालता जाल्यार भाव भयणी न्हू. हांव गट्टगी निट्टगी फिट्टगी. पूण आमच्या सेमिनारींत आनी बरो आसतना पुरे टेस्ट आसतात. पूण हांगा म्हणटा जेजू म्हणटा तुजो कुरीस घेवन ये, तुजे कश्ट घेवन ये. येवन कितें करचें? कुरीस वावून म्हज्या फाटल्यान येना. मुखल्यान वच म्हणना तो. फळ्यान गे तो मुखार वेता ताज्या फाटल्यान. देखून आमी म्हणटा फाटला उदार आमी जेजूचे, फाटला उदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे, फाटला उदार आमी जेजूचे. ही मतीन आसवंदी हांव म्हज्या जेजूचो फाटला उदार, हांव म्हज्या जेजूचो शीस. उरलें पुराय खंयचेय लेखाक येना भाव भयण. देखून जायत्यांनी थोडे एक एक नांवां घेतात न्ही. आपोस्तल म्हणून, आपोस्तल म्हणून, आनी कोणी प्रवादी म्हणून, आनी कोणी एवँजलिस्ट म्हणून, आनी कोणी पास्टर्स म्हणून, आनी कोणी सांगा शिक्षक म्हणून. पूण पयलें तुवें आनी हांवें आमी जायचे शीस जेजूचे. देखून तो जुवांच्या वांजारांत 8:31 आनी 32 जॉन चॅप्टर 8:31 and 32 ताजे खरें शीस जाल्या शिवाय आमी सुटका जोडिना म्हणटा. आयका देवाचें उतर जॉन 8:31-32. आपणाक सत म्हणटल्या सुदेवांक जेसून म्हळें. ताका सत मानून, ताजें उतार आयकून ताका सत मानून, सत म्हणटल्या सुदेवांक जेसून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन गरजेचें. ताज्या उतरांक काल जायचें पयलें, ताजें शीस जायचें जाल्यार. ताणें म्हळें ये हा म्हज्या फाटल्यान वय मू उतार ताजें. कालच्या शिकवणें तुमी आयकलें गी पेद्रूक आनी सिमांक आनी ताणें आंद्रे कितें म्हळें? ये हा म्हजो फाटलाव करा वय मू. जुवांक आनी जाकोबाक कितें म्हळें? आदल्या हप्त्यांतली शिकवण म्हजी. लेवीक कितें म्हळें ताणें माथेवाक? म्हजो फाटलाव कर म्हळें. हांगाय कितें म्हणटा? म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन सलशात जाल्यार. ताणें उतार उसारलें येया म्हणून. त्या उतरांक तुमी खाल जातात जाल्यार तुमी म्हजे खरें शीस जातले. ते दळा आमी ताजे खरें शीस जाता न्ही. कोणें गे आतां म्हणचे न्ही भाव भयणी न्हू. आतां हांव सेमिनारीक गेल्लो ताजे उतार आयकोन न्ही. म्हजे विशयान सांगचें कितें आमच्या कुटुंबांत बापायच्या कुटुंबांत ती आवयच्या कुटुंबांत ती आसली सिस्टरांक इतली पाद्री कितले तांकां पळोवन हांव एक याजाक जाल्यार म्हाकाय हो मान मेळटा, गौरव मेळटा, स्थान मेळटा. मात न्ही केदाळ घरा येयल्यार बरो कोंबो मेळटा, बरें कण म्हणून पानपाळे मेळटात. तुमी आसतात म्हज्या कुशेन. देखून 33 वर्सां हांवें सांगलें न्ही वडलो तुमकां. कुटुंबा सोसांदा जावन एक सैरोस जावन आनी कितें संस्था सोसांदा जावन सभेंत एक संस्थांत एक येसाक जावन पूण हांव शीस जावन नातलो. कित्याक ताच्या उतरांक हांवें पाळूच दिवंक ना. 33 वर्सां थंय हांव कॉलेज शिकतना भरतनाट्यम शिकतालो, कर्नाटीक म्युजीक शिकतालो, फिलॉसॉफी करतना योगा शिकतालो आनी कालें संस्कृत शिकतालो. थियोलॉजी करतना हांव मुखारसून व्हेलें, म्हणजे योगा मुखारसून व्हेलें, तशेंच म्हणजे भरतनाट्यम मुखारसून व्हेलें. ताजे उपरांत व्हड जावन 2 वर्सां मिसांव कामांत वावुरल्या उपरांत 3 वर्सां परतून स्पेशलायज करून गेलो जेजुवेतांच्या कलादर्शनी म्हणल्यार ते विजयवाडांत फायन आर्ट्स. तुमकां समजायचें ताजे उतरांक हांवें पाळोवच दिवंक ना. हांवें ताजे उतरां पाळो दिवं ना. देखून थंय 3 वर्सां कलादर्शन हांव कर्नाटीक म्युजीक आनी हें डान्स शिकोवन आसतना हांव पिसांतूर जाल्लो. काय म्हणटा डिप्रेशनाक गेल्लो. आनी त्या वेळार देवाचे उतार म्हाका पावले.
7 दीस रितीरेंत हांव बसून तुमचे तसल्या लायकांत हांव ते देवाचे उतार आयकल्ल्या वेळार ताजें आपोवणें मेळ्ळें. कशें एलिशाक एलियातावन आपोवणें मेळ्ळें तशें. कशें सिमांक आनी आंद्रेक जाकोबाक आनी जुवांक तशेंच मातेवाक आपोवणें मेळ्ळें. तें आपोवणें मेळ्ळें. आनी त्या दीस संवसाराचें कितें आसलें पुरे पोटली बांदून उलपोवन उज्यान घालें. आनी त्या दीस तावन केवल ही गरज म्हणून हातीन धरली. कितें ती? देवाचें उतार. देखून आज भाव भयणीनो ताच्या उतराक पाळो दिल्यार मात्र आमी ताची शीस. आतां उतराक पाळो दिवचें म्हळ्यार मुखार सांगता जेजू तातूंत तुम्ही 7 जाण आसात. 7 जाणां जाल्यार मात्र आमी करेशीस. वडील भावा रिक्साना सांगलें न्ही तूं सताक साक्ष दिताय जाल्यार देवाच्या उतराक साक्ष दिता न्हय. संस्थो कितें म्हणटा गी, संस्थांत आसले कितें म्हणटात गी, समाज कितें म्हणटा गी, संवसार कितें म्हणटा गी, अरे म्हजे वडील कितें म्हणटात गी. तूं कॉम्प्रोमायज करता जाल्यार तूं जेजू सोशीस न्हय. देखून हांवें धैर्यान सांगचें हांव कोणा सोशीस न्हय. हांव म्हज्या जेजू सोशीस. जेजूक मुखार धरून तो उलयता न्हय आनी कोण आयकी न्हय आनी कोण आयकी. देखून म्हजी पुरा कंतारां तुमी आयकतात. कोण आसा त्या कंतारांनी? कोणाक मुखार दवरला? जेजूक या बापाक पुता पवित्र आत्म्याक आनी देवाच्या उतराक न्हय आनी कोण आयकी. ह्या संवसाराक किच्चीत कालच्या शिकवणेन तुमी आयकलें न्ही किच्चीत मोल दिना. काल सांपावलो म्हणल्यार बरी कोयर. कित्याक जेजू थंय तुका लाभच्या त्या कुरपेक सरी केल्यार हो संवसार कोयर. देखून कश्ट आसात शिसांक आसात. जेजून सांगलां न्ही वडोली तुमी आयकलें म्हजे खातीर म्हज्या राजा खातीर मातेवास वंजेला वचोर 5 आनी 11 मॅथ्यू 5:11 म्हजे पासोत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर्व तरांची गडपां कर तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितले बागी. वडोली भावान सांगलें न्ही पोटकिरो प्रवादी म्हळ्यार ताणें पोटकिरो काडून डब्यान घालो प्रवादी म्हणून मात्र स्विकार केले. पळया देखून कोणी तुमच्या विशयान उलयतना कितें नाका आसतलें तें सोनसडीचें. तुमी भागी म्हणटा देवाचे उतार हें पुरो आयको मेळटा जाल्यार तुमी भागी संतोष आनी उल्हास पावा. सोम्याच्या खऱ्या शिसांनी संतोष पावाचे उल्हास पावाचे. कित्याक सर्गार आसात यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. इनाम हांगा न्ही भाव म्हयने संवसारांत इनाम आशे नाकात. कितले पुट्यान सांगलां संवसारांत मान अभिमान गौरव तुका म्हाका आमकां नाका. सर्गार कितें तयार केलां? सर्गार आसा यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. यथेश्ट प्रतिफळ उर्सो प्रतिफळ. संवसारांतलो मान खाली थोड्या घडये असो तुका सॅल्यूट करतात. तूं तिके पयस गेले आपण दिली गाळ ती ते खाली जावन येना गुंड्या जावन येना. पूण सर्गार तुका मान सर्गार तुका गौरव. देखून तूं सांपावल म्हणटा न्ही गे म्हजी दावां दवलां म्हजें झुजांव झुजलां म्हजो बावडता हांवें सांबाळला. आतां म्हाका कितें राखोन आसा ती मती बरयल्या 2 पत्रांत आनी आवस्वर 4 आनी 6 आनी 7 आयका. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. पळया न्ही गे सांपावलान ताका आसतना कसो भेटयलो. पयलें तो संवसार असो जावन आसलो न्ही गे. पूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजू शीस जाल्ल्या उपरांत निमान श्वास पर्यंत हर एक अंत ताणें ताका आसतना संपूर्ण तरान एक बली कसो भेटयलो. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. झुजोंक आसा. देखून हांवें तें कांतार केलें आत्मीक झुजोंक ताया जाया झुजा खावाच नेसो आयते रावा. आत्मीक झुजोंक ताया जाया झुजा खावाच नेसोन आयते रावा. आमी झुज मारुया आनी देवाचें राज जोडुया. आमी झुज मारुया आनी देवाचें राज जोडुया. देखून आत्मीक झूज कित्याक म्हळ्यार संवसारांत तें झूज जावनूच आसा. बरें आनी वायटा मदें उजवाड आनी काळोखा मदें सता आनी फटी मदें देवाच्या भुरग्यां मदें आनी देवसराच्या भुरग्यां मदें जावनूच आसा.
देखून आतां पाटये जेजू थंयसर आयच्या शुभ वर्तमानांत 2 आमकां थंय दाखले दिता. ऐका, तुमचे पैकी कोणी एकलो एक बुरूस बांदूंक अपेक्षिता जाल्यार ते अखेर करूंक आपणा लागीं अस्पद आसा की ना हे समजूंक पयलेंच बसून गरज असल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही. वडोली बाबा रिक्सारान तो कितें उल्लेख केलो आनी खालच्या शिकवण्यांत बाबा एंड्रूनी तो उल्लेख केलो. तुम्ही साक्ष दिता जाल्यार त्या साक्षे प्रमाणे रावा, जी नाजाल्यार साक्ष दिनाकात म्हणून. हांगा एकल्यान साक्ष दिली, हांव साक्ष दिवंक येवंक ना, हांव साक्ष जावन आयला म्हणून आयिल्लो, ताजे उपरांत हांगा फायस धरूं ना. हांगा तेंच सांगता जेजू, तूं घर बांदूंक सुरू करता. जायत्यांनी घर बांदूंक धरिल्लें आसा. हांव पयलें घरांनी मागण्या वयताना सभासानांनी म्हाका सांगलें आसा, बुन्याद घालून इतलीं वर्सां जालीं फादर, आनी बुन्यादच आसा थंय. म्हाका आतांय उडास आसा खंयचो जागो थंय म्हणून, कोणाचें तें घर आनी कोणाच्या लागसार आसलो तो बुन्याद. हांगा सांगता तूं घर बांदूंक सुरू करताय ते अखेर करूंक आपणा लागीं अस्पद आसा की ना हे समजूंक पयलेंच बसून गरज असल्या खर्चाचो अंदाज करता. सगळो अंदाज करताय, कितले ताका आयवास कितलो पडटा, बजेट कितलें लागता आनी कितें सकट गरज आसा ते सकट अंदाज घालताय न्ही. नंतर बुन्याद घाल्या उपरांत काम अखेर करूंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतले सकट ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें. आतां घराची बुन्याद घाल्ल्या उपरांत घराचे ओनो दिवस सोडूंक की म्हाका तांग ना, घराचें काम मुखार सरून की म्हाका तांग ना जाल्यार पळयतले कितें म्हणटात. ह्या मनशान बांदूंक सुरू ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें, पूण अखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटले. जायते जाण आसा. आमच्या मंगळूरांत कितलीं बिल्डिंगां खाली पडल्यात पळयल्या तुमी? कितली व्हडली व्हडली बिल्डिंगां अर्ध्या अर्थ रावल्यात. कित्याक? कित्याक? जाय जाल्ली तयार आहेत आनी करूंक ना. त्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स तांणी पळोवंक नात. ती बिल्डिंग सुरू करच्या पयलेंच लायसन्स तांकां मेळोवंक ना. कितले कडे अनाधिकृत म्हणटात न्ही, म्हळ्यार लायसन्स नातिल्ले जागे आसात, बिल्डिंगां आसात, शॉपां आसात. खंयच्याय घडये येवन ते डिमॉलिश करतात. पळया प्लॅनिंग पळया. हांगा जेजू तें सांगता, लोक कितें करतलो ताका पळोवन पळयतले सकट ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें, पूण अखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटले. देखून तुज्या भावार ताची बुन्याद घाल्या गी पळय. बेस्टन्स वाऱ्यार एक दीस हांगा थोडी आयल्यात, एका दिसाक आयल्यात, दुसऱ्याच दिसा तांकां आपोवन हाडलें आनी म्हणलें आयलो ताका बरें लागलें खंय आनी ताका आनी हर एका शुक्रार शेनवार येता खंय म्हूण ताणें सांगलां खंय. पत्तोत ना म्हणजे उलयनाकाच म्हणून म्हणटा देवाचे उतर, सांगनाकात. बेस्टन्स एक्झॅज्युरेशन म्हणटा आमी. वडले भावान सत्राय दिली पयलेंच तूं कितें म्हणटात तुजें बँड वाजयताय आनी उपरांत टुल्लू पल्लू पुस्कू आनी आमचें फुस्स करून उठ जाता, ताजे उपरांत ठुस्स जाता. वारें भरतना फुस्स, ताका एक ल्हानशी सुय चपतना ठुस्स. हें तरी उडास उरोवन दी तुमकां. टुस्सू आनी पुस्सू आनी जावनूच, तुवें जावनूच, आमी जावनूच. आनी एक दाखलो दिता जेजू. अथवा कोणी राय दुसऱ्या एक रायाचे झुजोंक वेता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज हाडण्यातल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना ते पयलेंच बसून आलोचन करिना जाय. हाजे कडेन आसा 10,000 20,000 घेवन तो आनी एकलो येता. काल शिकोवण्यान बरें सांगलां बाबा एंड्रून. सुने एकले आसतना पेटो एकलो आसतना बरें करून गोंगता 4-5 जाण ಒಟ್ಟು येवन दी थंय शिमटी फोंदा घालून बसता. काल सांगलां कालच्या शिकोवण्यान. वय मू एकलो आसल्यार हांव करसो वेज मान गुरकार म्हणल्यार बरें बरो गोंगता हो हो. हांगा थोडे पटी राती एक वाटेर सुमार 10-12 जाण ही सुनी भोवन आसतना आमचे हांगा बांदून घाल्ले हो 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 हो. ते लागीं येवन दीत हे हो भो जाल्यार काल जातात. तेंच सांगता हांगा देवाचे उतार. 10,000 सैनिकांक घेवन तूं झुजोंक वताय, पूण तुजो विरोधी 20,000 सैनिकांक घेवन येता तर
कितें करताय पोवसाण येतल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना ते पयलेंच बसून आलोचन करिना जायत ना तर जाले शत्रुराय पयस आसतनाच हो राय दुतांक दाण ताचे लागीं राजयेची कसले प्लॅनिंग पळया कसले प्लॅनिंग पळया आदल्या हप्त्यान 2 हप्त्या पयलीं हांवें एक शिकोवन दिलें न्ही जेरेमिया जेदेकिया सांगता ना तुवें झुजूंक नुजो तुवें खालदेगारांक सरेंडर जायची म्हणून वय मू कित्याक तूं झुजोंक गेल्यार तूं काय जिशी मारतले तुज्या राज्यांत असल्या की जिशी मारतले तुजें असलें सगळें उलपोवन उजो घालून उलपयतले पूण तूं तांकां सरेंडर जाल्यार तुंय उरतलोय तुवें सांगता तांकां तांणी येल्यार तांच्या राज्यांत तुमकां जिवंक सोडटले म्हणून तुवें थोड्या फावटी आमचें प्लॅनिंग हें आतां कित्याक सांगलां सोम्याचो पाटलाव करच्या विशयान सांगलां आता इतले जाणा तुमी म्हणजे आतां तुमच्या पैकी जायतीं जाणा तुमी एकदम कितें विश्वासी जायतीं विश्वासी शुक्रारचे शनिवारचे मात न्ही जायत्या काळांत आनी आमची पळय पयल्या माटवांत प्रवेश जाल्ली आमची लिन्नीबाई आज आसा वय मू तिका येवंक पावस जाला वय की न्ही आजुनूय विश्वास इतली वर्सां देवाचें उतर आयकोनी तुमी म्हाका विश्वास म्हूण सांगना देवाक कोण म्हणजे देवाचें उतर आयकोन सोम्याक विश्वासी वय की न्ही पण जायतीं जाणां विश्वासी रावंक नात आज वाट चुकोवन गेल्यात सोम्याचे एकवटान नात सभेचे सांजे जाल्यात सेवकांचे पाटलावदार जाल्यात पूण सोम्याक ताणें सांडलां देखून आज मागीर हेच्या दुसऱ्या वचपान आमकां आयको मेळटलें हांगा पावल फिलेमेनाक ह्या ओनेजिमाक कित्याक धाडटा कसलो त्याग करून सॅक्रिफायस करून धाडटा एक आयकोया फिलेमेनाचें तें पत्र अवसर 1 आसा आनी वळ 8 ते 20 पर्यंत ओनेजिमा खातीर पावलाची विनंती आतां ओनेजिम कोण म्हणलें तुमकां मागीर कळटलें ह्या ओनेजिमाक पावल कोणा सशीन धाडूंक कशी व्हरता त्यात वचून पयलीं वळता न्हू आस फिलेमेनाक एका क्रिस्त जेजूचो बंदिवंत जाल्ल्या पावलान आनी आमच्या बाबा तिमोथीन आमच्या मोगाळ इश्टा आनी सहवावराड्याक फिलेमोनाक आमचे भयणी आपियाक आमच्या सहसैनिका आर्किपाक आनी तुज्या घरांत जमतले पवित्र सभेक बरोवचें मोगाळ इश्ट आनी सहवावराडी जाल्ल्या फिलेमेना सशीन धाडटा ते आसात वावरांत कशें पळय शेअरिंग पळय शेअरिंग म्हणटात म्हळ्यार कितें म्हणटात हांगा ओनेजिम पावलाक जाय आसलो तो बंदेंत आसतना ताची सेवा करून साखरी करूंक पूण हांगा फिलेमेन सोम्याची सेवा करनासा सुवार्थ परगट करनासा त्या सुवार्थे खातीर पावल ओनेजिमाक फिलेमेना सशीन धाडटा आयको मेळटलें तुमकां आतां एका ओनेजिम कितें ओनेजिमा खातीर पावलाची विनंती त्या पासून तुवें करूंक जाय तें फर्माव क्रिस्त तें म्हाका धैर्य असलें तरी मोगाक लागून तुजे लागीं विनंती करून विचारचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें हांगा पावल फिलेमेना मुखार घालतो जाता भाव भयणीनो तुवें फर्मायल्लें करूंक म्हाका धैर्य असलें तरी मोगाक लागून म्हणटा तो तुजे लागीं विनंती करून विचारता ओनेजिमा खातीर पावल घालतो जाता आनी फिलेमेनाक तो कितें करता उलो मारता कितें म्हणून आयका वय हांव पावल क्रिस्त जेजूचो दूत पूण आतां ताचे खातीर बंदिवान म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता आतां ताका ओनेजिम तो कितें म्हणटा म्हज्या पुता हांवें जल्म दिल्ल्या आतां तो पावलाचो पूत गी तो सांगा साबार जाणांक म्हळ्यार हांगा कित्याक उल्लेख करचो म्हळ्यार म्हज्या पुता कोणाक ओनेजिमाक म्हणटा आनी केन्ना जाता ताणें जल्म दिल्लो म्हूण सांगलें ताणें बंदडेच्या दिसांनी म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर आतां कसलो जल्म दिला पावलान ओनेजिमा कसलो जल्म दिला आत्मीक जल्म भाव भयणीनो आमी वचता कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत वचून 4:15 सांत पावल म्हणटा हांव कित्याक तुमचो बापोय म्हणून तोच सांगता आयका 1 Corinthians 4:15 तुमकां क्रिस्त थंय हजारांनी शिक्षक आसतीत तरी तुमकां बापय म्हणलो एकलोच हांवूच तो तुमकां सुवार्ता परगट करून
क्रिस्त थंय तुमकां जल्म दिलो. पावलान सांगल्या बरी काल शिक्षकांचो दीस वय मू जायत्यांनी म्हाका हॅपी टिचर्स डे म्हणून काल विश केलें. पूण सांजेर एक ऑटो ड्रायव्हर आयला म्हाका फोन करून विचारता खंय आसात हांगा आसा न्ही कित्याक न्ही कोणें एक केक धाडल्या फुलां धाडल्यात म्हणून मागीर आयलो आनी हांगा दिवन गेलो केक आनी फुलाचो बुक्को दिवन गेलो. आनी कोणें धाडल्या ना सांगा नाका म्हणा नंबर दिवन सरप्रायज म्हणा हांव चिंतलो आज काल कितें कोणें धाडलां कित्याक. मागीर उक्ते कडेन पळयतना थंय बरयलां बेस्ट टिचर म्हणून खंय केकीचेर धाडल्या गुत्तूना म्हाका हांव गोडशें काय ना म्हणून जाल्यार व्हडली उरल्यांक जाता न्ही. पूण ताणें बरयलां बेस्ट टिचर म्हणून. हांगा शिक्षक जायते आसते तुमकां सांग पावले म्हणटा. आनी काल शिक्षकाचो दीस शिक्षकांक वय मू आमी तुमचे शिक्षक न्ही. हांगा सांग पावल कितें म्हणटा ऐका आमी तुमचे टिचर्स न्ही आमी कोण हजारांनी शिक्षक असतीत तरी तुमकां हजारांनी शिक्षक असतीत तरी तुमकां बापय म्हणलो एकलोच कित्याक हांवूच तो तुमकां सुवार्ता परगट कर ना क्रिस्त थंय तुमकां जल्म दिल्लो. हें गरजेचें. हांगा आमकां शिक्षक म्हणून देवाचें उतार दितले हांकां शिक्षक म्हणून तुमी लेखी नाकात बदलाक देवाचें उतार दिवन तुमकां क्रिस्ता थंय जल्म दिला. तर हांगा सांग पावला बरी आत्मीक बापय म्हळ्यार आत्मीक बापय म्हळ्यार क्रिस्ता थंय हाडले. आतां हांवें सांगचें न्ही सांग पावलो सांगता देखून हांगा ओनेजिमाक हांव बंदेंत आसतना जल्म दिल्ल्या ओनेजिमाक म्हळ्यार स्वार्थ कितें तो बंदेंत आसतना हो ओनेजिम हो अन्याय करन फिलेमेना वतावन धांवल्लो. मागीर तुमकां आयको मेळटलें फिलेमेनाक तो नाका आसलो कित्याक एका काळार ह्या ओनेजिमान फिलेमेनाक वायट केलां. देखून पूण तसल्याक बंदेंत आसतना पावलान कितें केलां जल्म दिला म्हळ्यार क्रिस्ता थंय फाटीं हाडला. देखून हांगा हांव क्रिस्ताचो बंदिवान देखून आनी जेसूचो दूत देखून कितें म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता करेन्स तो आतां ओनेजिम म्हणजे उपकाराक पडसो. पळय ताच्या नांवाचो अर्थ कितें ओनेजिम म्हळ्यार उपकाराक पडसो. कोणाक उपकारा पडसो मुखार आयकता तुमी कोणा उपकारा पडायचे तुवें आनी हांवें सोम्याक उपकारा पडायचे. बांदप्यांनी निराकारशिल्लो पातोर जाला मुल्या पातोर वय मू उपकाराक बांदप्यांक नाका जाल्लो कोणाक उपकारा पडलो जेजूक उपकारा पडलो. जायते बरें सांगलां न्ही हांगा भावानी सामाजीक संस्थांक कुटुंबाक उपकारा पडनातले कोणाक उपकार पडटात. देखून हांगा कोणी उपकाराक पडनातले कोणी आसत जाल्यार सांगा एकलो आसा ताका तुमी उपकाराक पडटात कोणाक म्हाका कोणूच लेखिना कोणूच म्हाका पावाना कोणूच म्हाका म्हजो मोग करिना कोणूच म्हाका काय आसरो दिना आदार दिना तशें आसत जाल्यार तुमी जेजूस अशें संपूर्ण येया आनी पळया. तेन्ना तुमी म्हणयात आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो बरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो खंडीत ताका जाय कोणाय की नाका जाल्लो कोणाक जाय जेजूक जाय. आदी तो तुका उपकाराक पडलो ना पळया न्ही हांगा सांग आदी ओनेजिम तुका उपकाराक पडलो ना पूण आतां जशें तुका तशें म्हाका तो उपकाराक पडटा तसलो जाला आतां जाला. देखून साबार जाण पयलीं आसल्या बरी आसात म्हण चिंतात भावा भयणीनो. सोम्याचें जाल्ल्या उपरांत परिवर्तन सोम्याचें जाल्ल्या उपरांत नवें जिवीत कालच्या दिसा तुमी पळयलां आयकलां वय मू सोम्याचें सगळें पोरणे कान उडयलां पोरणे आनी नवें सांगता वचना आमकां काल कळलां वय मू सोम्या सगळें नवें. देखून पोरणे आसा तें कितें उडासच काडिनाकात काली आमी तें वसले आदी कितें घडलां ताजो उडास काडिनाकात. देखून आतां तो कितें जाला उपकारा पडसो जाला. हाकाच हांव आतां तुजे सरशी पाटी धाडटा तशें म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो वांटोच तुका धाडटा. उपकारा पडसो जाला आमी कोणाक कळला पावला कळना क्रिस्ताच्या सेवेंत आसल्या पावला कळना. पावला सांगता तो कसो उर्बेन उमेदीन संपूर्ण तरान समर्पीत जावन तो वावर करनासता ताका कळला. खरेंच त्या उर्बेन बरले कोणी वावरांत आसत जाल्यार भाव भयणीनो आनी कोणी समयाच्या सेवेंत आसा एकलो आसत जाल्यार ताका सांगात जावन पळया न्ही कसो सांपावल हाका ओनेजिमाक धाडटा पळय आयका. ताका म्हजे सरशीन दवरूंक म्हाका आशा आसली
सुवार्ते खातीर हांव बंदेन आसता पर्यंत तुज्या नांवान म्हजी सेवा सकरी करूंक तो जातो म्हण हांवें चिंतलें. जाय जाल्यार दवर येता आसलें म्हजो असिस्टंट, म्हजी सेवा करूंक, म्हाका म्हजे पांय दामूंक, म्हाका मालिश करूंक. आसा थोडे सोम्याचे सेवाक, तांकां हांव दुसरे सेवाक आसात तांची साखरी करूं. पण हांगा पावल म्हणटा ना, त्या खातीर न्ही, म्हजी सेवा करूंक हांवें ताका दवर येता आसलें. पूण तुजी कापलत नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुवें कुशीन करूंक आसलो उपकार हांवें बलात्कारान जायसो करूंक म्हाका नाका आसलें. थोडो काळ तुका तो सुकलो, पूण तुजे सोबेन तो सदां काळ आसतलो देखून तो तुका सुकलो जावी. न्ही कशें जावं पुरो तो आडवाटेक गेल्ल्या वेळार तुजे तो सुकलो, परतून सोम्या ते फाटी आयिल्ल्या उपरांत सदां काळ तुजे सोबें आसच्या खातीर थोडो वेळ तुजे तावन तो सुकल्लो. देखून आज बांबयन कोणी हांगा तावन गेल्ली फाटी येताना आनी परतून त्या उर्बेन सोम्याच्या सेवेंत आसतना आमकां संतोश वयगी न्ही. आनी तो संतोश एका दिसा गी त्या घडये तावन ते फाटी आयिल्ले मात्र वेचीक पूत फाटी येवन परतून फाटींक गेलो की रावलो. सदां काळ रावलो. वय म्हण बापाय सांगता हांगा तेंच सांगता साम पावलो. थोडो काळ तो चुकल्लो जावेत, पूण सदां काळ तुजे सोबें आसच्या खातीर देखून तो तुका सुकलो जावी. थोडो काळ तो तुका सुकल्लो जावेत. आनीक तो गुलाम न्ही, पूण गुलामा प्रासवड म्हणजे तुका मोगाचो भाव. जावं पुरो पयलें मनाक तो गुलाम जावन आसलो, पूण क्रिस्ता सोबें आयिल्ल्या उपरांत क्रिस्ता थंय आयिल्ल्या उपरांत वडयल्यान सांगलें दादलो बायल म्हणली बेद, आनी कोण ग्रेस्त दुबळो म्हणलो, जुदेव या सितियान म्हणलो, नागारीक या सिती बेद. हांगा हे कशें सांगता पळय, ह्या फुड्यान तो तुजो गुलाम न्ही, ह्या फुड्यान तो तुजो भाव. थंय सोम्याच्या सेवेंत आसल्या हर एकल्यांनी तुमच्या मनांत ती कसयजे. कोणी कोणाचे असिस्टंट हांगा कोणाचे असिस्टंट आसा? कोणी नात असिस्टंट. आसात खंयच्या डिपार्टमेंटांत म्हणे असिस्टंट आहात गे हांगा? ना, कोणी कोणाक असिस्टंट न्ही. एकामेका सहभागी म्हणटा आमी. तुजो भाव म्हाका तो आपुरबायेचो सुसय, पूण म्हजे प्रास चड तुका. पळया न्ही गी, ताका जाय आसलो म्हाका आपुरबाय असो, मग आमच्या संगातात दवरून कशी व्हरता न्ही गी. पूण हांगा क्रिस्ताच्या मोगा खातीर क्रिस्ताचो दूत जाल्लो पावल कितें करता? म्हाका तो आपुरबाय असो तुवें, पूण म्हजे प्रास चड तुका चड तो गरजेचो. तुजे बरींच मनीस आनी क्रिस्त थंय भाव जाल्ल्यान कितले आपुरबायेचो तुका तो जावचो ना. कसो भाव जालो? गुलाम आसलो कसो हाजो पेलेमॅनाचो भाव जालो? कोणे ताका भाव केलो? पळया न्ही गी भाव भयणीनो, खरेंच आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसता तर कोणूच गुलाम न्ही, कोणूच ल्हान न्ही, कोणूच कितें म्हणटात कीळ न्ही. आज देखून तूं आमच्या आनी एकल्यान म्हाका वॉयस मेसेज धाडला. त्या वॉयस मेसेज अशें सांगलां, उत्तर कर्नाटकांत तुमी जाणात ते सुवार्ता परगट जाता वय मू, सुवार्ता परगट जाता, दलिती आसात, दुसरे दुसरे जाती खातीचे आसात वय मू. ह्या पास्टान सांगलां, धैर्यान सांगलां त्या विडियोंत कितें म्हळ्यार क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्या उपरांत आमकां जात ना, धर्म ना, आमी क्रिस्ताची देखून कोणूच कीड ना, कोणूच ऊंच ना, आमी एकाच सारक्याची म्हळ्यार एक समान म्हणून ताणें सांगलां. देखून आमकां क्रिस्तांव जाल्ल्या उपरांत कुशेन बाप्तिस्मांव घेतल्या उपरांत क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत जात म्हणली आमकां क्रिस्तांवांक ना म्हणून. देखून त्या वॉयस मेसेजान ताणें सांगलां हांव क्रिस्ता, सो ह्या क्रिस्तांव म्हणून मात्र तुमी सांगा, हांव खंयचेंच दुसरें तुमी सांगूंक वचनाकात. हांव कितें पयलीं हें जावन आसलो तें जावन आसलो, ही जात ती जात ना. हांगा तेंच सांगता सांपाव कितें म्हणाल निमाणे क्रिस्त थंय भाव जाल्ल्यान कितले आपुरबायेचो तुका तो जावचो ना. एक भावार्थान तुजो सहभागी म्हूण तूं म्हाका लेखताय जाल्यार म्हाका दिताय तसलो स्वागत ताकाय दी. आतां भाव म्हूण लेखाचें जाल्यार कितें करचें? भाव या भयण म्हूण तुमी आनी हांवें आमी एकामेका लेखाचें जाल्यार कितें करचें? एका भावार्थांत तुवें आनी आमी आसची गरज न्ही, एका धर्मांत. आनी भावार्थ कोणाचेर? काली सांगलां म्हज्या शिकोवण्यांत, आमी ताज्या कुडीचे सांदे. भावार्थद्वारी तो आमचे मस्तक, आमी ताज्या कुडीचे सांदे. देखून भावार्था वरवीं मात्र हें साध्य भाव भयणी. आमी भावार्थांत एकवटल्यार काली भावान आमच्या विक्रम भावान शिकोवन दिता सांगलें भावार्थ्यांचो मेळ वास्तवळ
आपोस्तलाची कृत्या 2:40-2 Acts chapter 2:42. समेस्त धर्मदूतांची शिकवण ऐकूनच्या या chapter 4:32 was chapter 4. भावार्थ्याचो तो मेळ भावार्थ्याचो मेळ पळय जात कातले कितें आसतना भावार्थी एक मेळ जातले. मेळ म्हळ्यार समजता तुमकां मेळा कन्नडान मेळा मेळ म्हळ्यार इंग्लिशान कॉंग्रिगेशन म्हणटात हय एक पंगड एक जमत. हांगा पावल सांगता आज या गुलामाक ओनेजिमाक तुजो भाव म्हजो भाव आमचो भाव कोण केला कोणे केला वाचती वळ एक भावार्थान तुजो सहभागी म्हूण तूं म्हाका लेखताय जाल्यार म्हाका दिताय तसलो स्वागत ताकाय दी. आज जर तर आमी हांगा सगळीं एका भावार्थांत आसा तर हो मनोभाव आमच्या थंय दिसून येता. हो म्हजो भाव ही म्हजी भयण मलगणी आसात ही म्हज्या आवय सारकी ही म्हज्या बापाय सारकी. ल्हान भुरगीं आसात नेणटी भुरगीं आसात तुमच्याच भुरग्यां बरी. भावार्था वरवीं मात्र आसात आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही. वडोल जेजून सांग पावलान सांगलें हांव कोणाचो दूत कोणाचो गुलाम आयको ना वडोल हांव पावल क्रिस्त जेजूचो दूत. क्रिस्त जेजूचो दूत. देखून हें समजाल्यार मात्र आमी वो संबंद जोडी येता ह्या संवसारांत आसतना जाल्यार आतां तुमी पळयतात हांव ताका वळखना ती म्हाका वळखनात तशें जालां. मुखार वास. ताणें कांय तुका दुखयलां वा नश्ट केलां जाल्यार तो हांव भरती करता. हांव पावल म्हज्याच हातान हें बरयतां. तुका कितें देवें आसा तें हांव फारीक करतां. तुज्या जिवाक तूं म्हजो ऋणी म्हणून हांवें तुका सांगची गरज ना म्हूण खालतो जाला पळय ओ पावल फिलेमना मुखार उडोवतानी म्हणून तो फिलेमेन कोण ताजो इश्ट आनी 6 वावराडी वय मू आयकलें म्हण तुमी उडोल वय फिलेमेन कोण ताजो इश्ट आनी ताजो 6 वावराडी ताजे मुखार पवित्रात्म्यान भरिल्लो सुम्याचो पळय सेवाक कितलो खालचो जाता. पळय बाबा तुंच म्हाका क्रिस्त थंय उपकाराक पडटा तसलो जायचंय म्हूण म्हजी आशा. तर क्रिस्त थंय म्हजें काळीज बुजवणेन भर. फिलेमेनाकच तूं म्हजो कितें उपकारा पडचो जायचे म्हण सांगता. पूण हांगा फिलेमेना सरशींच ओनेजी म्हाका धाडटा कित्याक क्रिस्ता थंय म्हजें काळीज बुजवणेन भर. आतां तूं आशेता कितें सगळ्यांनी सोम्याची ताणें केल्ल्या बरी ताणें हेऱ्यांनी सोम्याची सेवा करी जाय म्हणून कसो पाटलाव केलो पळय ताणें वय मू. आनी जर तर ओनेजिमाक तो दोवन घेतलो जाल्यार खंडी जावन ताजे थंय इल्लो स्वार्थ आसलो. पूण क्रिस्ताच्या त्या सुवार्थेच्या कामा खातीर तें काम करनासल्या फिलेमेना सरशीं ओनेजिमाक धाडटा. देखून सुकोरीन घरां पयल्या पत्रां 11:1 धैर्यान तो सांगता कसो ताणें पाटलाव केला पळया जेजूचो. ऐका देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. ताणें केला गिना पाटलाव पावलान त्या केला गिना सगळें ताजें जिवीत ओडोलां आमी आयकलें. एक बली कसो हांवें भेटोवन दिला. देखून ताजो पाटलाव करूंक खरें शिस्त जावंक हें गरजेचें. देखून आतां ताजो शिस्त जाल्ल्या उपरांत ताच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता तुजें म्हजें आमचें योजन न्ही आमच्या योजना खातीर न्ही ताच्या योजनांत आमी भरती जावचें. ऐका आमी जन्माच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 9 आनी 13-18 ऐका जन्माचो बूक अवस्वर 9 13-18. देवाची येवजण खंयच्या मनशाक कळीत आसा. हांगा वस्तिरत्रा वेळार एक हें आसा शिकोवन आसा देवाचें योजन म्हणून. वस्तिरत्रेन एक शिकोवन जावन आसा देवाचें योजन. देवाचें योजन तुज्या खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर हर एकल्या खातीर कितें म्हणलें हांगा तुमकां कळीत जाता. आतां जायतीं जाणां तुमी देवाच्या योजनांत भरती जावना तुमच्या योजनांत तुमी भरती जावन आसात. पूण संपूर्ण जेजूचो तूं शिस्त जाताना तुजें योजन सायडीक देगेक तुजें योजन खंयचेंच ना ताचें योजन. देखून तुमी डिवायन मिशन सोसायटीचो उद्देश कितें म्हण तुमी वाचला वेबसायटीचेर टू कंटिन्यू द मिशन ऑफ क्रायस्ट. ताजेंच मिसांव मुखार वचून व्हरच्या खातीर ही सेवा क्रिस्ताचेंच मिसांव. आनी ताजें मिसांव कितें आसलें आपल्याशी सांगता न्ही कितें म्हळें वसा परजांचें शीस करा पवित्र स्नान दिया
असो हांव तुमचे सांगाता आता आनी सदा. कितें सांगलें ताणें? मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 कितें म्हणालो? उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. पळयानी शिसांक ताणें धाडले. 12 जाणांक आपल्या शिसांक ताणें धाडले. 22-70 शिसांक ताणें धाडले. शिस जाल्या शिवाय ताजें काम मुखार सावन व्हरूंक जायना भाव भयणींनी. कितले सेवाक आसून ह्या संवसारांत जर तर ते जेजूचे शिस न्हय तर तांचेंच साम्राज्य म्हणटा आमी ते बांदून हाडटात. तांचें साम्राज्य. आफ्रिकेच्या जायत्या देशांनी पास्टरांचें तांचें साम्राज्य आसा. आनी एकल्याचें साम्राज्य अशें आसा की पोरेक म्हाका कोणी विडियो धाडला त्या पास्टरा कडेन आसली ती तो एलन मास्कावानी चड बुग्रेस्त खंय. तुम्ही चिंतात एलन मास्क नंबर 1 रिचेस्ट मॅन म्हणून न्ही. वो पास्टर आनी ताज्या गळ्यांत कितें भांगर आनी पुरे दाखयला मात्र न्ही. व्हडलो काल म्हणटात त्या आफ्रिकांनी नेस्च्या भरीत आनी तो लोबी घाला धोव न्ही. तो तिके कितें म्हणटात ग्रे. आनी ताज्या फाटल्यान 2 जाण अशात गी गोली येता बरी 2 जाण AK-47 कान घेवन ताज्या फाटल्यान आसात. हे फुटी म्हाका आदर नाहल्ली. काणी न्ही भाव भयणीन. जेजूचे शिस ताजे राज मानतात. ताजो शिस केन्ना तो न्ही जाताय तुजे राज तूं मानताय. आनी तुजे राज बांदतना तुजे जायते ब्रांचेस आसात. पळय सिंडिकेट बँकाचे कॉर्पोरेशन बँकाचे आनी काले SBIचे पुरे ब्रांचेस आसा. कर्नाटका बँकाचे ब्रांचेस आसा वय मू. तुका मस्त ब्रांचेस जातात पुरे सगळ्यांक. शाखे म्हणटात. ना ताजे राज बांदूंक आमकां शाखे नात. आमी तोच मेन. देखून तांकां ताजी येवजण कोणाक कळीत जायत वा सर्वेस्पराची कुशी कोण पारकूंक सकत. विनाशी मनशाची चिंतना अनिश्चित आनी आमचे येवजणी अतीत. पूण ताजो शिस जातना आपशंत तुवें येवजण घालची गरजच ना. ताजो खरो शिस जातना हांव तुमकां सांगता 31 वर्सान खंयचेच येवजण म्हजें म्हणून आमी घालूंकूच ना. निरंतरी येता पुरा रितीन मनार सुवार्ता परगट जावन तसा आनी सडत जाता. आनी तो आमकां प्रेरण दिताना आनी सभा रितीनी जावं पुरो शुक्रारचे सोनवारचे पयले 2 दीस नातले 1 दीस आसली. 1 दीस विनवणी आसली पूण आतां 4 दीस विनवण्यो. पळया कशें ताजे येवजणान तो कशें आमकां लागीं हाडटा. पळय ताजे शीस जाल्ल्या उपरांत ताका वळख काडल्या उपरांत ताजी सेवा करूंक. हांवें सांगलें न्ही तुमकां पोरच्या आयतारा 7th आसले 82 जाणां 7th हांगा. ताजी येवजण तोच आमकां कळीत करता. देखून आमी वाचता न्ही Isaiah 55 वर्स 8 and 9. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 5 वळ 8 तावन थंय देवाचें उतर कितें सांगता ऐका. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय. म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मळब प्रत्वेतान वयर आसा तितलो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसा. देखून ताजो शीस जाल्ल्या उपरांत तुका कितें करचें खंय वचचें कांय गरज ना. ताजे येवजणान तो तुका भरती करता. तो धाडटा. 22-70 जाणांक धाडल्या ताणें वय मू शिसांक ताणें धाडलें वसा म्हणून धाडलें की ना. देखून ताजे येवजणेक देखून कितें आमी आयकलें मुखार ऐका. कित्याक नाशिवंत कूड आत्म्याचेर वसन घालता आनी जायत्या चिंतनांनी भरलेल्या मनाचे जडाय हाडटा. देखून ह्या फाटल्या 31 वर्सान केदाळेस म्हज्या मतींत अयो कशें करचें कशें चलोवचें. म्हज्या मती कांय म्हणटात हें वजें म्हणलें कंत म्हणलें म्हाका येना. हांवें सांगलें तुमकां सांगलां न्ही की त्या 10 दीस हांव मागण्यांत आसतना म्हाका मेळिल्लें उतर म्हजें काम तूं कर तुजें काम आनी करनत आसा. ताजें काम हांव करनत आसा. म्हजीं सर कामां तो करनासा. हें सत भाव भयणी न्हू. तुमी पळयलां केदाळ म्हाका हांव कालें थकुल्लो आनी कालें म्हणटा टेन्शनान तो टायर्ड आनी कालें पळयल्या तुमी म्हाका रेस्टलेस पळयल्या. सकयल म्हणटा हें पुरो व्हडलें कामां जातात ओ बिंदा आसा. कोणी तुमी चिंतात मॅनेजर कोणी मॅनेजर ना. तोच मॅनेजर तोच बॉस आनी कोणी मॅनेजर येनात आनी येनात. तशें मुखार ऐका. संवसारांतल्यो वस्तू जाणा जावंक आमकां कठीण लागता आनी आमचे भोंवती आसा ते जाणा जावंक कश्ट भोगतात. तर अंतराळार आसा ते सोदून काडूंक कोणाच्यान जायत.
नाही आमकां संवसारान तेंचो आतां सकट सायंटिस्ट रिसर्च आमकां गरज कितें सांगा संवसारांत हें रिसर्च गरज गे आमकां रिसर्च गरज हें देवाचें येवजण कितें सरकार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सकट तयार केला हो रिसर्च गरजेचो तुजे सय म्हजे सय सदनाच्या ससनाक उरता तें जिवीत तुवें आनी हांवें रिसर्च करचें सदनां करची गरजेची देखून सुनी माने कितें म्हणटा तुवें जाणा जावंक तुवें जाणवाय दिवंक नातल्ली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्र आत्मो धाडूंक नातल्लो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो पळय न्ही आज आमकां ताजी खुशी कोणें कळीत केल्या ताज्या जानवायेन ताणें दिल्ल्या पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सताक ताणें आमकां व्हरून पावयला मात न्ही आमकां तें सत कळीत जाल्ल्यांक ताज्या सेवेंत ताणें अशें दवरलां उर्बेन उमेदीन एकवटान मोगान भावार्थान भरोशान पत्वेन विश्वासपणान ताजी सेवा करचें भाग ताणें तुका म्हाका आमकां जोड दिला देखून भावा भयणीनो ह्या सेवेंत आमी थीर रावया ही बुन्याद भावार्थाचेर दवरलेली बुन्याद जावन आसूं दी ह्या भावार्थांत आमी आसां तर कशें ओनेजिमो फेलेमेना सांगता आनी पावला सांगता एकवटांत आसले तशेंच आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक साध्य जाता हें जिवीत ह्या इसू कृपा मात न्ही वसू एकवटो देव तुका म्हाका आमकां दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.